म्हज्या मोगाल भावा भयणांलो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं, सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, सांजची पळयता पळय तांकां, आनी देव बरी रात दिवं, कोराची पळयता पळय तांकां. म्हाज्या चेड्याक एक गोजन बाल्टीन दिल्लो, कित्याक 17 डिसेंबर जाल्लो तो, आनी 17 जानेवारी एका म्हयन्या भितर म्हाज्या घोवाचो बर्थडे आसलो. तर 17 म्हाजो घोव म्हाका फोन केलो की म्हाज्या चेड्याक म्हाज्या बर्थडे दिसा बाल्टीन दी म्हूण. तर हांव वारके गोचेन गेलें आनी फादराक सांगलें, फादर 17 जानेवारी म्हाज्या चेड्याक बाल्टीन दिता काय म्हूण. फादर म्हणूंक लागलो ना, सगळ्यांक एकूच रूल म्हूण, फर्स्ट संडे आनी थर्ड संडे म्हूण. तर हांव म्हाज्या घोवाच्या गांवान इगोर्जेन येयलें आनी जाल्लें, फादर म्हज्या चेड्याक बाल्टीन दिता काय म्हूण. तो म्हणलो केन्ना 17 जानेवारी, पळय ते सांगता म्हणलें आमचें सेकेंड संडे आनी लास्ट संडे म्हणलो. तर बरें जालें न्हू, ताका लागून बाल्टी मागीर हिंगा दिल्लो आनी मागीर आमचें गेट टुगेदर वारके गेल्लें आमी घरा कडेन. सेकेंड थींग सांग सोदता ती खबर आहा गॉड मदराची आनी गॉड फादराची. आतांची फॅशन म्हणटाय भुरगीं, आनी आतांची भुरग्यांक कितें जाता, घोवाच्या आटीन माद्रीन कितें जाल्यार बायलेच्या आटीन पाद्रीन करताय, आनी अशें करून डिफरंट. पूण आमच्या तेंपार कपल्सांक करतालीं, जोडयांक करतालीं माद्रीन पाद्री, कित्याक ताका रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली. पेरंट्सांक कितें जालें वयर सकलां जालें जाल्यार ती भुरग्यांक बरे भशेन रितीन वाडोवपाक ती गॉड मदर गॉड फादर तांकां आदारतालीं पेरंट्सांक. आनी ती मागीर भुरगीं वचतालीं पयशांच्या आटेन म्हूण न्हू, सगल्या आटेन शिकोवपाच्या आटेन जावं कसल्या आटेन तांकां हेल्प करपाक. तर म्हाजी चेड्याची माद्री पाद्री हिंगाच आहाय, आनी ती कपल्सान ती बरी दोगांय घोव बायलां ती, आनी ताका दोग जाण चेडवां आहाय. देवान तेंचे बेसांव घालूं, तांचे ते म्हाका आदार केला म्हाज्या चेड्याक. आनी म्हाजी चेडवाची माद्री पाद्री हिंगाच आहाय ती, म्हाज्या घोवाची तितीवाची फामील ती, तितीवाची फामील म्हाज्या घोवाची. आनी ती घोव बायलां कपलांच ती, आनी ताका दोग जाण चेडवां एक चेडो आहा ताका. आनी तेंगेर ते हॉटेलान रुमां भाड्याकूय रूम दिताय, आनी प्लस दर्याच्या देगेकूय आहा ती सारकी थिंगा मोबरार. आनी थिंगा पार्ट्यो जाताय शेकाची, ती हांगरी शाक पार्ट्यो जाताय, काजराय जाताय. आनी पोरान काजार पयलीं हांव येयलें तेन्ना पळयतालें तेन्ना काजार चलतालें, वॅडींग चलतालें, ती हिंदुवांची वॅडींग. आनी बर्थडे पार्टी जाताय, आनी अशें गेट टुगेदर जाताय थिंगा. सिल्वर जुबली जाली दिसता म्हाका थिंगा एक. आमी अशें करून तुमी केन्ना येवन विजीट कराय थिंगा हांगरी शेकाचेर, ओके. आनी पूण केन्नाय म्हणटाय न्हू आमी चडशें भुरग्यांक मामाचो चड मोग म्हूण. तर म्हाजी घोवाची मामाचे मामूय हिंगाच आहाय सगळे. म्हाजे घोवाक 3 जाण माम, एक मामाक 4 चेडवां आनी 4 चेडे, एक मामाक 4 चेडवां आनी 2 जाण चेडे, आनी एक मामाक 4 चेडेच. म्हणटच तेंची फामील, तेजी भुरगीं नातरां पोतरां म्हणल्यार आमचें फामील घर भोत्ता सारकें आमच्या फंक्शनाक. एक फंक्शन जावपूं म्हणल्यार सारकें घर भोत्ता. आनी नेबरां म्हणल्यार फंक्शन सोगून गेलें आमचें घर भरोन. आयज आमचे इगोर्जेन म्हाज्या कजनाक वर्साचें मीस जालां, वर्साचें. ताका म्हाजी फामील आनी म्हाजी नेबरां म्हणल्यार हिंगा आमची नेबरां आनी आमची आख्खी फामील म्हणल्यार इगोर्ज भोंवली सारकी. इगोर्जेन एवरी न्यू इयराक हिंगा प्रोग्राम जाता इगोर्जे ग्रावंडाचेर. एवरी न्यू इयरा दिसा डे कॉम्पिटिशन जाता, आनी स्पोर्ट्स जाता भुरग्यांक स्पोर्ट्स. हांव म्हाज्या भुरग्यांक घेवन येतालें हिंगा स्पोर्ट्स जावपाक हें करून, आनी ताजे कडेन प्रायजूय मेळ्ळो. तेंचे ड्रेस तांकां प्रायज मेळ्ळो, तेंचे ड्रेसाक. आनी कुणबे न्हेसयलें तांकां, कुणबे मेळ्ळां म्हाज्या भुरग्यांक. आनी स्पोर्ट्सा दिसा म्हाका असो प्रायज मेळ्ळो, हावजीकूय मेळ्ळो म्हाका, हावजी बाजारांतल्यो. आनी स्लो मोटरसायकल रेस जाता, स्लो मोटरसायकल रेस म्हाका मेळ्ळो प्रायज थिंगा. आनी जाल्यार फंक्शनां पळय गेट टुगेदर आनी मागीर स्टार कॉम्पिटिशन जाता म्हाज्या जिविताची. हांवें बिजनस कशें स्टार्ट केलें तें आनी कितें बिजनसान पावल मारलें तें हांवें, आनी आतां कशें त्रासान पडलें पळय तें. म्हणटच आमचें सेल्फ हेल्प ग्रूप आहलो, आनी एक ग्रुपान आमच्यो 20 बायल्यो आहल्यो, 20 जाण बायल्यो. म्हणटच आमी सारस घालतालीं मडगांवां थिंगा, चकऱ्यो अश्यो जावं शंकरपाळी लाडू जावं नेवऱ्यो जावं अशें करून कितें हाडून आमी थिंगा विकतालीं, आनी धाकलें बिजनस आमचें जातालें. आनी मागीर एका हें कितें म्हणूंक लागलें आमचे एक ग्रुपान 20 बायल्यो आहल्यो, एक ग्रुपान 20 बायल्यो. म्हणटच काबोलीसींसून काबोलीसी, कारमोना, ओले, बेनावली, सुराले, पेट सुराले आनी कोलवा ही आमची लायन आहली, फर्स्ट लायन बेनावली एरियान. म्हणटच हे लायनीक जायते ग्रूप आहाय, जायते हेल्प सेल्फ ग्रूप आहाय. म्हणटच एक ग्रुपान 20 बायल्यो आहल्यो त्यो आमच्यो. म्हणटच आमी करतालीं आमचें कितें आहा ते भशेन. मागीर आनी आमच्या घरान म्हाजे प्रॉब्लम येयले, म्हाजे वर्क प्रॉब्लम जालें मातशें कामाक लागोन. म्हणटच हांवें चिंतलें कितें करतलें आतां. म्हजे नेबर म्हणूंक लागले की म्हाका भायर वचपा भुरग्यांक आपोवन पळयता,
मागीर म्हजी मामी म्हणाली भुरगें भायर भायर वच आपण पळयता भुरग्यांक मागीर म्हाका चेडूं म्हाका रडोंक लागलो मामा म्हाका चॉकलेटी नाका कांय नाकाय तूं आमकां जाय म्हूण काय ना गो हांव वयता चॉकलेटी भाटत म्हूण जायते म्हणलें हांवें तेंकां मामा नाका चॉकलेटी बिकलेटी कांय नाका पूण तूं जाय म्हणूंक लागलें तूं एकली बायल आसली बेनावलींची ती म्हणूंक लागली म्हाका विल्मा तूं बरी हुशार आहा म्हूण एक्टीव आहा तुका एक आयडिया दिवं मागीर आपूण ते बिजनस करता म्हणूंक लागलें आमी कितें करपाचें ते म्हणून तुमच्या ग्रुपान जे आहाय न्हू तुमच्या ग्रुपान तुमी इंट्रस्टान पयशे ते भायर जुलान पयशे ते भायर आमी कांय वस्त घेयनाय ह्या कित्याक आमचे गोंयकारांक ते आमी भायल्या लोकांक दिनाय आमी आनी एकली बायल बावडी थिंगा जुलान पयशे येताली ती ब्रोकरांक दिताली ती बरी त्रासान पडली बायल बावडी जायते आहा तेंची जिविताची आनी तशें करून आमचे जायते आहा जाले स्टोरीज पूण ही म्हणलें म्हाका आमी भायल्या लोकांक दिवची न्हू आमी आमच्या लोकांक दिवया गोंयकारांकूय दिवया आमच्या क्रिस्तांव लोकांकूय दिवया आमी आनी अशें करून बरें म्हणलें हांवें तारोट्यांची बाय तारोटी आहाय न्हू तेंची बायल्यो आहाय ती पयशे जाय म्हणलें तुका तेंकां 3 रुपयान ज्यूस दी आनी तूं बायलांक 5 रुपयान दी म्हणून लागलें तूं बायलांक 5 रुपयान दी 2 रुपया तूं आहा म्हणूंक लागलें न्हू बरी आयडिया बरी आहा पूण हांव तुमकां सांगता म्हणलें हांवें म्हाज्या घरान घोळपा म्हणलें हांवें करता म्हणलें बिजनस हांवें तूं कोण जाता म्हणून तुका गाडी वयतले लोक म्हणलें अरे ना रे हांव करता रे पळय ट्राय करुया म्हणलें आनी आमच्या ग्रुपाक हांवें सांगलें ग्रुपाक आमच्या ते आमच्या प्रेसिडेंटाक सांगलें हांवें बायको म्हणलें हांव बिजनस करता मग कितें प्रॉब्लम आहा मागीर सेपरेट बिजनस म्हणलें हांवें पूण आमकां कांय प्रॉब्लम ना तुमी हाडटा जाल्यार म्हाका तुमकां दितलें म्हणलें 1 रुपया सगल्या वांटी आमी आमच्या ग्रुपाक 20 जाणां वांटया म्हणलें आनी तुमी हाडटा जाल्यार आनी हांव हाडटा जाल्यार म्हणलें म्हाकाच हांव घेतलें कमिशन 2 रुपया ओके नो प्रॉब्लम म्हणूंक लागलें ते ती बायल म्हाका पयशे हाडून दिताली कितले अशें करून दिताली पूण हांव दितालें ते भुरगे हांव पयशे दिवन जायते भुरगे अमेरिका गेले बोटीचेर गेले म्हणजे हांव पयशे दिवन आनी काजार जाले ओद्दे बड्डे केले ओद्यांच्यो पूण म्हाजे ते पयशे दिले हां जायते लोकांनी वयले म्हाजे व्हडले मनशांसून वयले ते बोटकारांसून वयले म्हाजे बोटी 5 रुपयान जीव तेणें दिला म्हाका सारको 5 रुपयान जीव म्हणजे कितें 5 रुपयान जीव म्हणजे कितें 100 5 रुपये म्हणजे 10,000 5,000 10,000 500 जाले 1,00,000 5,000 जाले 1,00,000 5,000 म्हणटच ती तारोटाची बायल्यो आहाय तेजे चड पयशे मेळटाले आमच्या ग्रुपान म्हणटच 50,000 1,00,000 जाताले आमच्या ग्रुपान बट भायर येयले पयशे म्हाका स्पेस मेळटाले न्हू म्हाका म्हणटच तेणी 3 रुपयान दिले जाल्यार म्हाका आनी हांवें 3 रुपयान दितालें न्हू म्हणटच दोगांक म्हाका मेळटालो फायदो हें करून म्हाज्या भुरग्यांक हाडयलें हांवें शिकयलीं आनी कोण म्हणटाय पळय हेंय वायट काम केलें तेंय वायट केलें पूण हांवें म्हाज्या गोंयांतूच रावन म्हाज्या गांवांतूच रावन म्हाज्या भुरग्यांक शिकयलें हांवें फातिमाना लॉयल हायस्कुलान आनी सेकेंड थींग मागीर आनी दीस म्हाका हांवें म्हणलें मागीर हें काम चलतालें म्हाजें बरें हें काम बरें चलतालें म्हाजें मागीर तितलें जायना आहलें म्हणजे तितलें भुरग्यांक तितलें मेळोना आहलें गोंयान मागीर कोण आमचे नेबर म्हणूंक लागलें म्हाका थिंगा चिचिलाचें ऑफीस घातलां आनी तें चेडूचें ऑफीस ओपन केलां तेज्या चेडवान तेका म्हणलें जाय कामाक म्हूण तूं वचून विचार म्हूण तेजे बायले कडेन आनी कितें करता विचार म्हूण हांव गेलें तेंगेर आनी कोण नाहलो चेडूं नाहलो आनी घालूंक मॅडम आयली तेन्ना तेजी मामी आयली फातिमा म्हणून फातिमानी चल्लें बाय फातिमा हिंगा चाळवलें घर म्हाजें आनी तुज्या भावाक घर म्हणलें नेबर म्हणल्यार म्हाका कामाचें घर आसा म्हणलें दोगां भुरग्यांक फातिमा लॉयलान शिकताय आनी हांव मागीर बरें ओके म्हणलें आतां कोण ना तूं मागीर सांजे यो म्हणलें हांव 3 कितें गेलें तेंगेर सांजे यो म्हाजो फोन नंबर बरोवन दिलो तेका हांवें आनी म्हाका सांग म्हणून सांगलें कितें जाता परस मागीर तेणें म्हाका 5 फोन केलो 5 की बिल्मा हांवें म्हणलें वय थंय मॅडम येयल्या आतां तुका आपयता म्हणून म्हणलें ती मागीर हांव गेलें आनी वेलांका मॅडम आहली तेणें म्हणलें तूं काम करतलें आपणाचें हितून सगलें हांवें ओके म्हणलें मागीर येयल्यार म्हाका तेणें काम दिलें आपणाच्या ऑफिसान पयलीं म्हाका 5,000 पगार आहले 5,000 म्हयन्याक मागीर आनी हांव काम करता तें पोन आसिया रोजवेल्ड मागीर मायक मेहता म्हाका बरें करतालें सगलें जें हांव हार्ड वर्कींग बायल बरी हें म्हूण कोश्टी म्हूण बायल अशें करून म्हूण 2 म्हयन्याक म्हाजी पगार वाडयली तेमी फुडें 8,000 केले म्हाका म्हयन्याक मला मॅडम म्हाका 8,000 पगार केले आनी प्लस अशें करून कितें भुरग्यांची फी जाय जाल्यार म्हाका हांव मागतालें मॅडम म्हाका हांवें पयशे ना भुरग्यांची फी फारीक करूंक जाय दितालें म्हाका तें केन्ना ना म्हणूंक ना हांवें हायलाय ते पयशे हांवें हायलाय आनी तेंगे तेजें बरें काम केलां मागीर हांवें सारकें आनी प्लस सायड बाय सायड म्हजें बिजनस हें बिजनस आनी महिला मंडळ पूण हांव घारां आसत नासलें भुरग्यांक पावय म्हाका लोक म्हणटाले म्हाका आगो बिल्मा तुजें कोण काम करता काय म्हूण तुका भोंवलें दिश्टी पडटा म्हूण हांव रातचें न्हिदनासतना रातचें रोप भात धुयतालें म्हाजो रातचो रोप गोठ धुवन रातचें तेका लागून पळय दोळे म्हाजे सुजोन आहाय ते दोळे बिडे टायर्ड जावन आतां आमसतना 15 दिसांकूय येयलां घरा मामीच्या मिसाक म्हण येयलें 15 दिसांकूय येयलें हांव मोदें आतां घरांतलें काम करतां घर बोंद आसून डास्टींग बिस्टींग करूंक जाय न्हू घरांतलें काम करतां प्लस विडियोय काडटां टायर्ड जाता आनी दीस म्हाका उगडास येता कामाक गेल्ले कडेन हांव कामाक गेल्ले कडेन आमची तकली बायल म्हणटाली बिल्मा कितें गो तूं सदां दोळे सुस्ताय दिसताय मुगो तूं पिता कितें गो म्हूण हांवें म्हणलें आमच्या घरान कोण पिना सोरो आमच्या घरान कोण सोरो पिना डॅडी पिना मातसो
आनी म्हजो बाबा कोण पिना म्हजो घोवय पिना म्हूण सिगरेटी ओडनाय म्हूण हांव रोडटां चिंतून चिंतून रोडटां रोडटां म्हजे दोळे सुस्ताय मागीर ते न्हीद पडना न्हिदोंक गेल्यार अशें करून टेंशन जाता आतलें रीण आहा कशें हार घेतलें कितें जातलें टेंशन जाता म्हाका जायती स्टोरी आहा ती आतां खऱ्यान टायर्ड जालां तूं पयल्या फावटीन टायर्ड जालां खऱ्यान टायर्ड जालां आनी म्हाज्या उतरां येयनाय कोणी कांतार म्हणटा तुमकां म्हाका कांतारा लायक शीत मनशा उबोत आसतना उपरांत रोडोन कसलोच फायदो ना मोजा मातोलोय तूं संवसारांत आसतना मेले म्हणटोच देव तुका स्वर्गांत येवचो ना हें कित्याक म्हणलां जाणा आमी हांव जिवितान जायतें धांवलें धांवलें मोटरसायकल घेवन घेवन हें काम करूं तें काम करूं तें काम करूं आनी जिवितान म्हाजें केन्ना टायर्ड जालें इतलें म्हणजे धांवलें काम करून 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 आनी चिंतूंकूच ना तेका लागून एक आतां म्हणलें आनी म्हाजो मागीर वतो भिडा तो मागीर करतलें हांव थँक्यू वेरी मच मोग आसूं सांगलां ते भाशेन आनी हांगरी शाक म्हजे तितवाचे चेड्याचें हें तें हांगरी शाक पार्टी जाताय आतां मातशें पावसाक लागून मातशें काम चालू आहा तुमी येया हिंगा विजीट कोराय एक सेकंड Yeah, visit Hungry Shack. Boat behind. Chal bye. तुमकां सांगलां ते भाशेन शाक हांगरी शाक इवे बोट हा आनी सगळीं हांगा बेस्ट पार्टी करपाक बरो हा टायम आतां मातशें पावस आहा न्हू तें काम चलता शाक ते शाक हांगरी शाक एंट्रन्स मागीर एंट्रन्स भितर चलो बाय मोग आसूं ओके हांगरी शाक मिस्टेक जाली म्हाका हांगरी शाक एंट्रन्स मागीर एंट्रन्स भितर चलो बाय मोग आसूं